आयज आयतार आमकां टीव्ही पत्रकारांक बाकीच्या भशेन सुटी खंय आसता. केन्ना खंयचे बातमे खातीर खंय धांवचें पडत सांगू नजो. पूण आज मात कसलीच कार्यावळ ना. जनेलाच्या ग्रिल्सांचेर हात दवरून हांव उबो आसा. दनपारच्या वक्तार न्हांवप आनी रोखडोच जेवप ही म्हजी सदची संवय. न्हायना फुडें थोडो वेळ हांव ह्या जनेला कडेन रावतां, कमराक तुवालो रेवडावन. झणझणपी वारो आंगार खेळयत. पयस पयस दोंगरा वयल्यान हो शितळ वारो घेत. 3 वर्सां आदीं ह्या डबल बेडरूम फ्लॅटांत आयलीं तेन्ना एक दीस बिल्डरूच फकाणांनी म्हणटालो, सुधीर बाब, तुजे कडल्यान खरें म्हणल्यार 50,000 चड घेवंक जाय आशिल्ल्या. कित्याक? इतले लाख घेतले ते थोडे? सबंद नावे कॉलनीत तुका एकट्याकूच हें अशें जनेल मेळना, जंय भरपूर वारो खेळटा. इतलो वारो खेळटा म्हणटकच चड पयशे नाका. हय, त्या तेंपार वारोय तसोच येतालो. आयिल्लो गेल्लो ह्या दुसऱ्या मजल्याच्या जनेला कडेन उबो रावतालो आनी तोंड भरून तोखणाय करी. जनेलांतल्यान दिसपी मुखावयले तें सुंदर घर सगळ्यांचीच नदर ओडून घेतालें. पळयतना ती वास्तू घरंदाज खानदानी कुटुंबाची हें कोणूय वळखुचें. आयस पयस बलकांव, लांबचे लांब सोंपे, सपणां, माळी, ती सुंदर जनेलां, भोंवतणचें पोरसूं, वा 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 वा. त्या घराक एक वेगळेंच तेज मारतालें. पोर्तुगीजांच्या तेंपार खंय त्या घरांत व्हडल्या व्हडल्या अधिकाऱ्यांचे यो वच आसताले. कारण सादें, सायमनाचो शेपाय हो व्हड संगीतकार. तो खंय संगीत पंगडाक दिग्दर्शन बी करी. थंय रावो सायमन, बायल लुसी आनी धूव सिंथिया. तेन्नाचें तें घर. सबंद वाठारूच ताका लागून तिकतिकतालो. आज तें उरलां फकत यादीच्या कुरकुटांत. आनी हांवें म्हज्या टीव्ही कॅमेरान शुटींग काडिल्लें सिडींत. सायमनाच्या घरकान्नीन माये मोगान फुलयल्लें तें सुंदर पोरसूं. आहा, तरेतरेची वनस्पत, फुलां, फळां, तांचे नाक सुखावपी वास. तेन्नाचो तो वारो वांगडा कितलेशेच वास वेंगावन तो भितर पातळटालो. फुलां फळांचे, पोरसांतल्या ओले मातयेचे. सायमनाच्या घरांत शिस्ता करपता ताचे वास. इतलेंच कित्याक सायमनाच्या घरांत घसघसपी विविध संगीताच्यो धुनी तो ह्या जनेलांतल्यान भितर रकयतालो. त्या पोरसांत शेवण्याची शाळाय भरताली, तरेतरेची. जनेला कडेन रावना फुडें तांचो तो चिवचिवट आयकूंक येतालो. गुटगुटीत सिंथिया बाय त्या पोरसांत चानयाच्या पिला फाटल्यान धांवतना मजाच दिसताली. पोरसांतली बिमलां आमकां आयतीच मेळटालीं. तें झणझणीत हुमण वा बिमलांचें लोणचें सायमनाक खूबच आवडटालें. त्याच पोरसांत एक राज आवळ्याचें झाडूय आशिल्लें. एक दीस आमगेलेन लुसीक त्या राज आवळ्याचें मेल करून धाडलें. तें गोड लोणचें लुसीक खूबच मानवलें. पोरसाचे धडे कडेन एक आमुल्ली आशिल्ली. त्या तोराची करम बरी जाताली. मिरसांगे पिठो घालून बायलेन केल्ली ती करम लुसीक आनी सायमनाकूच खूबच आवडटाली. आज तें घर ना. त्या वाठाराची रयाच गेल्या. थंय उबी रावली एक व्हडली बिल्डींग. मळबाचो उमो घेवंक सोदपी उंच. पोना दुकानां, वयर फ्लॅट, गॅलरीनी दिसतात ते फकत कपडे सुकत घाल्ले. ही बिल्डींग त्या झणझणपी वाऱ्याक आडखळताल्या. बिल्डींग आडसाक आयिल्ल्यान दोंगुल्लेचो तो सोबीत देखावूय दिसना. वारोय तितलोसो ना. ते वास ना, संगीत ना, आसा तो घरघर कुलकुलाट आनी बोवाळ. सकयल्या दुकानांत एक फास्ट फूड शॉप जालां. त्या मध्यान राती उपरांतूय चालूच आसता. त्या दुकानांतले नाकाक झोपपी पदार्थाचे ते उग्र वास आनी धुवर मात जनाल्यांतल्यान येता. खेरीज मस्ती, बोवाळ, बुरशेपणां, तरणाट्यांची ती दादागिरी, झगडी, केस्तांवां, गुंडगिरी, वडावडान उलोवप आनी न्हीद खडोवपी ते आवाज. म्हाका टीव्ही पत्रकाराच्या वेवसायांत पयलींच वेळ मेळना. बायलेंक फाटींक लागून एक जमनी कुडको घेवपाक येस मेळयलें. फाटल्याच म्हयन्यांत प्लॉटाचेर बुन्याद घाली. आतां तें बेगीन बांदूंक जाय म्हणून तिची ताकतीक. आयज आयतार म्हणटकच सांजेर थंय सायटीर या म्हणून तिची ताकीद. घर बांदपाचेंच आसा. येन्नाच वाद सुरू. आगो, आमी घराक घोटेर नांव दवरया. हांवें म्हणा मात. नाका, शिवकृपा बरें दिसतलें. गांवांत महादेवाच्या देवळाची सासाय आसा. आगो, पूण बीन कांय ना. तुजेंच नास्तिकपण बाबूक आयलां. देवाक पांयां पडटा तर तो. बाबूचेर परिणाम जातलो म्हणून हांव हे वाद सोडून दितां. हो पळय, भितरल्या नांवाज आयलो. जेवण जालां, येना. मागीर निवलें म्हणून त्या कामाक बोवाळ. वाडू. सायमन हें अप टू डेट व्यक्तिमत्व.
वागप शिष्ट, घरंदाज कुटुंबाचे संस्कार जात्याच हांगां. आमची इश्टागत जुळी संगीताच्या मोगान. पश्चिमी संगीताची गोडी म्हाका ताकाच लागून लागली. जायते कॉन्सर्ट आनी एन्सेंबल कार्यावळी ताकाच लागून ताचे वांगडा हांवें पळयल्यो. सायमन हुशार आशिल्ल्यान भारतीय संगीतांतल्यो बारीकसाणी, वाद्याची खाशेलीपणां खोलायेन जाणून घेतालो. तो म्हाका प्रश्नाचेर प्रश्न विचारी. म्हाका खबर आसा तितलेंच हांव सांगी. सायमनाक पियानो ह्या एकाच वाद्या विशीं खूब एलर्जी आशिल्ली हें म्हाका कळटालें. पूण हो नेमको गूट उलगडनाशिल्लो. पियानो विशीं कितेंय विशय काडल्यार सायमन तो युक्तीन टाळचो. संवसारीक नामनेचो पियानो वादक एकदां कला अकादमींत आयिल्लो. सायमनाक हांवें घे आग्रो केलो, पूण बँकेत काम वाडलां अशें सांगून ताणें कूस मारली. प्रोग्राम इतलो गोड आनी सुंदर जालो. आहा, ना भूतो ना भविष्यती. हांव तडक सायमनागेर गेलो. इतिहास घडोवपी गोंयांतली ही पियानोची कार्यावळ चुकोवप म्हळ्यार एक ख्यास्त अशें बडबडत हांवें ताची शीण काडलो. पूण सायमनान आपलो पियानो विशींचो दुख्खाचो दोंगूर सांगलो तो आयकून हांव निन्नळ्ळो. ताजो पयलो पूत कीथ, तो 1.5 वर्साचो आसतना घरांतल्या सालांत दिमखुऱ्यांनी खेळटालो खंय. माळयेचेर पेंटिंगाचें आनी दुरुस्तीचें काम चलतालें तेन्ना अकस्मात माळये वयलो आतीक पियानो सकयल कोसळ्ळो. वेळ फाल्स. तो नेमको किथाचेर पडलो. तितलीच पिराय घेवन आयिल्लो दिसता तो. सायमनान आनी लुसीन जें दुख्ख भोगलें तें दुस्मानाक लेगीत भोगूं नाका. दुसरें बाय जालें, सिंथिया. तिसरो चान्स घेतल्यार लुसीच्या भलायकेक धोको आसा अशें दोतोरान स्पश्ट शिटकायलें. पुताचें मरण, रितेपणाचें दुख्ख आनी घराण्याचें संगीत दायज मुखार व्हरपाक कोण ना ह्या डांगण्या इतली दुसरी ख्यास्त जिणेंत दुसरी आसूं येता. सायमनान दुख्ख विसरपाक संगीताचो आदार घेतिल्लो, पियानो सोडून. म्हाका ताचे विशीं सहानुभुती वाडली. ताकाय हांव संगीत नाटकांनी आनी हेर शास्त्रीय संगीताच्या कार्यावळींनी व्हरूंक लागलो. सायमन तातूंत रमतालो. एक दीस चवथी कडेन हांवें ताका आमच्या गांवघरा व्हेलो. घुमटाच्यो आरती ताणें कान फुलोवन आयकल्यो. समे, फडफडपी घुमट, कासाळें. म्हज्या भजनी संगीत कलाकार भावाक तो त्या वाद्यांचेर प्रश्न विचारीत रावलो. आमच्या घरांतलो पखवाज ताका खूबच आवडिल्लो. पखवाजा वयले बोल आनी तबल्या वयले बोल हातूंतलें सारकेपण आनी फरक हे विशीं प्रश्नाचो शिवर करून ताणें म्हज्या भावाक खर हाडली. चवथ करून परतता आसतना लेगीत सायमन त्या पखवाजा भितरूच गुरफटिल्लो म्हाका दिसलो. तबलें डेलिकेट, पखवाज मातसो रफ केळो. दोगांय भितर बोल तेच, पूण आवाज मात शेफराद न्ही. म्हाका केन्नाच कोणाच्यो पर्सनल गजाली विचारप आवडना. सायमनाकूय हांव केन्नाच ताच्या संगीत घराण्या विशीं वा हेर भावा भयणी विशीं विचारलें ना. खरें म्हळ्यार ताच्या फांकीवंत संगीत छपाये विशीं जाणून घेवपाची उर्मी अदीं मदीं मनांत येताली, पूण हांवें ती चिड्डूची. सायमनाची डिसेन्सी इतली की तोय केन्नाच कसलीच पर्सनल गजाल म्हाका विचारिनाशिल्लो. विचारतालो तें संगिता विशीं, तें मात खूब खोलायेन. म्हाका खरच हाडीसर. तिळसांजचो पुरो जावन हांव एक दीस टीव्ही पळयत बशिल्लो. अकस्मात सायमनाचो फोन आयलो. सुधीर बाब, म्हाका तुजेशी कितें उलोवंक जाय, मातशें उर्जंत. घरा येवं काय भायर या? आवाजा वयल्यान सायमन मातसोसो पेचांत आसा अशें जाणवलें. पळय भायर सरलो हांव. सपना कोल्ड ड्रिंक हावजान मेळुया. थंय सायमनान आपली व्यथा सांगपाक सुरवात केली. म्हजो व्हडलो इरमांव सद्या गोंयांत येयला रे. पयलीं खंय आशिल्लो तर तो अशें विचारचेशें जालें, पूण हांव ओगीच रावलो. तो स्टेट्साक आसलो. कांय वर्सां आदीं तो थिंगा गेल्लो. बुदवंत, पूण सामको फाफाराव. केन्ना कितें करीत सांगून हिंगा सगल्याक प्रॉब्लेम करून करून निमणे तो थिंगा गेलो, भायर गेलो. थिंगा प्रॉब्लेम चड केल्यात आसतले देखून पत्तो हिंगा आयला दिसता. कसले प्रॉब्लेम हांगा केले आनी थंय केले आसतले काय अशे विचार मन मळबांत उबून गेले. तरीकूय हांवें कांयच विचारलें ना. स्टेट्साक आमचे जायते रिलेटीव आहा रे सुधीर बाब. हो आतां हिंगा येयला तो प्रॉब्लेमूच करूंक. तशें करीना जाल्यार ताका न्हीद लागना. तेचो नेचरूच तो, पर्सनॅलिटीच ती. वेटरान आयस्क्रीम दवरलें. सायमन कूल डावन. हें घे सांग. तो सांगता की हें घर आपलें. आपूण सगल्यांत व्हडलो, घराचेर दिरात आपलो, एकल्याचोच. आपूण हिंगा रावपाक येयला अशें कोणाक सांगलें ताणें? आमची लोटले भयणा न्ही, तिचेशी उलयला तो हें. अरे,
पूण घर सगळ्यांचेच न्ही रे, इतली वर्सां तें तूं सांबाळटा, हें तूं म्हणटाय. अरे तेका कांयच ना रे, तो कितेंय करपी. म्हाका 2 दिसां भितर गोर खाली कोर म्हणून सांगलां. भयणीकूय टेन्शन येयलां. अरे तूं आदोगाद कित्याक करिना? म्हजे वळखीचे आसात कांय जाण, विचारुया? नाका नाका. कित्याक जाणा मरे, म्हाका हो सगलो शो करूंक नाका. ह्या म्हज्या इरमावान चिमलाच्या आमच्या भाटा खातीर पांयचेरूच केस घाल्ली. लॉस जाली आमच्या रेस्पेतार घोरब्याक. त्या शॉकानूच पांय भायर पडलो. चिमलाच्या भाटाचें कितें जालें? तेणेंच फोर्सान घेतलें तें. आमकां कोणाकूच झगडपाक इंट्रस्ट नाशिल्लो. म्हाका वा लोटलेच्या तशेंच स्टेट्सान भयण आहा तेंकां. चिमलाच्या भाटांत तेणें व्हडलें ट्युरिस्ट फार्म केलां. गोंयांत येवपी ट्युरिस्टांक नाडपाक शेकडे मेवतात थिंगा, तरी वतात अशी ना. अरे पूण हो स्टेट्साक आसतना तें कोण मॅनेज करी तर? तेचे खूब मनीस आहा हिंगा. पॉलिटिशियनां कोणें चड फ्रेंडशीप आहा तिची. देखून म्हाका हें देमान बा नाका. सायमनाच्या तोंडार केन्ना न्ही इतलो ताण हांवें पळयलो. ताका थातारलो आनी म्हजे कडल्यान गरज ती मदत दितां अशें सांगलें. निमाणें हें कौटुंबीक भावा मदलें किजील. हांव कितें म्हणून करतलों? फकत इश्टाक भावनीक आदार दिवपा बगर. आज सोमार कॅबिनेट मिटींग आसा. ती जातकच चीफ मिनिस्टर पत्रकारांक ब्रिफींग करता. आमच्या स्काय टीव्ही चॅनला खातीर हांव सीएमा कडल्यान सदांच बायट घेतां. खास मुलाखत, ताका लागून हांव वतांच. दनपारचो 12 वरांचो वेळ. सीएमाचें ब्रिफींग चलतनाच घरकान्नीचो फोन आयलो. बेगीन यो. आगो कितें जालां? तुका सांगलें कामार आसतना म्हाका फोन करूं नाका, उजो पेटला. ताच्याक पास्ट घडलां. सायमनाचो भाव गुंडा घेवन आयला आनी तांकां घरांतल्यान भायर सर म्हणून आड्डता. गाळी सवता. ती काचाबूल जाल्यांत. कॅमेरामॅनाच्या कानांत फुतफुतून हांव ताकतिकेन घरा आयलो. जो देखावो पळयलो तितली भयानक गजाल हांवें पत्रकारितेच्या आमच्या संवसारांत लेगीत केन्नाच पळोवंक नाशिल्ली. सायमन रडटालो. लुसी घुस्मटून रडटालें. भियोन गुळी जावन थरथरपी सिंथियाक घरकान्नीन आमगेर हाडिल्लें. सायमनाचो भाव सगळोच तणतणटालो. ताच्या तोंडाक सोऱ्याची घाण मारताली. तोंडार हरशीं घरंदाजपण दिसतालें. बरोच. पूण वायट संगतीक ताणें तें तेज साप वगडायलां हें करपल्ल्या आनी वळपल्ल्या पोल्या वयल्यान कळटालें. हांव फकत सायमनाचो इश्ट म्हणून थंय गेल्लो. सायमनाक रडपाक खाण दिवपाक. त्या गुंडांनी सायमनाच्या भावाच्या कानांत कितें तरी फूक मारली. त्या बरोबर तो म्हाकाच गाळी घालूंक लागलो. पोजड्यो आनी बुरश्यो. जर्नलिस्ट मुरे, तुज्या त्या फ्रेंडाक साल्वार करपाक येयला? हाड तुजो कॅमेरा हाड. काड सगळें शूटिंग करात, जाय तें करात. वसात पुलिशेन नाजाल्यार कोर्टात. दियात हें प्रूफ, नाजाल्यार दाखय तुज्या त्या चॅनला वेल्यान. तुमकां सगल्यांक असल्योच न्यूज जाय न्ही? जर्नलिस्ट म्हणल्यार सामकें ब्रूत, कराप्ट. ताणें म्हाका येतिश्ट गाळी घाल्यो. ताका परती जाप दिवपांत अर्थूच नाशिल्लो. तागेले गुंड सामान काडून कांयचे काय आपटीत आशिल्ले. भायर हाडिल्ले पिकअपीन सामान उडयतना सायमन तांकां समजायतालो. पूण बेबदिकायेक तर्क आसता ते शिवशिवत आशिल्ले. शिकून ब्रूत हे म्हणणेचो अर्थ हांव दोळ्या मुखार घडपी ते गजाली वयल्यान पळयतालो. पुलिशेक हाडपाची सायमनाची इच्छा नाशिल्ली. कारण सगळ्यो यंत्रणा भावान घट केल्यात हें ताका बेस बरें खबर आशिल्लें. भोंवतणी जमिल्ल्या वाड्या वयले लोक तमाशा पळयत आशिल्ले. ह्या रेबेकाचेर मुजो दिरेत आहा. पाहिजे तें तुका दिरेत ना तेचेर. सायमनाच्या भावान त्या रेबेक ताचे कडल्यान ओडून घेतलें आनी रिते जाल्ले कुडींत भितर शेवटिलें. गैरवान भरिल्ल्या त्या रेबेकाची एक सरी तुटली. रिलेशन सगळें कोबार. सोंपलें. इट डज नॉट एक्झिस्ट. तो तट्टटालो. रक्ताची रिलेशन तोंडान म्हटलें म्हणून केन्नाच तुटोनात. रेबेकाची तुटपी तार पळोवन सायमनान ताका जाप दिली आनी तो लुसीक सिंथियाक घेवन आपले गाडयेंत वचून बसलो. सामानान भरिल्ले पिकअपी फाटल्यान ताची गाडी गेली. इतिहासान आनी संस्कृतीक दायजाच्या कुरवांनी भरिल्लो घोटेर आतंक करून घरच्याच रक्ताच्या भावान मोडपाक सुरू केल्ली. म्हज्यान पळोवन असो जालें. रातचो सायमन लोटले भयणीगेर वचून रावलो. ताणेंच फोन करून म्हाका सांगलें. पूण अस्वस्थ जाल्ल्यान म्हाका सारकी न्हीद लागलीच ना. फातोटेर जाग आयली ती शेवण्यांच्या कर्कश चिवचे वाटान.
जनेलांतल्यान नदर मारली. सायमनाच्या भावान बुलडोझर हाडिल्लो. म्हजे पयलीं उठून बाबू जनेलांतल्यान बुलडोझर उमळशिकेन पळयतालो. ताका तें माकना आवडटालें. तें ताका लागच्यान पळोवंक मेळिल्लें. देखून तोय खुशी जाल्लो. पूण कितें चल्लां तें योग्य न्ही इतलें मात ताका आमचीं तोंडां पळोवन जाणवतालें. सगळें परसूं भुंयभरवण जाल्लें. झाडांच्यो कुरवो लेगीत उरूंक नाशिल्ल्यो. मातयेच्यो आनी दिपळ्या गुळ्यांच्यो राशी आनी जळामळा उप्पी धुल्लूच धुल्ल. शेवणी जिवाच्या आकांतान रडटाली. म्हजो घोटेर खंय? ना हो घोटेर कसो बांदू? खंय बांदू? झाडां खंय? झाडां खंय? घोटेराच्यो काडयो खंयच्यान हाडूं? शेवण्याच्या दुख्खी आर्त सुरांनी असोच कितेंसो अर्थ भरिल्ल्याचो म्हाका जाणवलें. पूण घराची सोपणां फोडपी त्या माकना कडेन माकना भशेन भावना शुन्य नदरेन पळोवपी काफर काजाच्या सायमनाच्या इरमावाक कसलीच पर्वा नाशिल्ली. घम्म घम्म करून वण्टी कोसळटाल्यो. कानार आदळपी आवाजा परसय मनात घण घाल्ले भशेन आघात जाताले. म्हज्यान ती विदर्ना पळोवन वचूं जाली. जनेल बंद केलें. पाख्या कोसुड्याचो आवाज कानार पडलो. कोणाच्याय जिवितांत दुख्खाचे दोंगराड दोंगर कोसळपाक वाव आसता हें पळोवन म्हाका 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 शॉक जाल्लो. दुख्खूय येता तें छप्पर फाडके काय? मोडा सारके अस्वस्थ करपी हे विचार हांव बंद करूंक शकलो ना. सायमन वर्सभर पणजे भाड्याचो फ्लॅट घेवन रावलो. अकस्मात एक दीस तो अमेरिकेक गेलो आनी थंयचे भयणीच्या फाटबळान थंयच सेटल जालो. गोंयांत तोंड दाखोवपाक वीट आयिल्लो आसूंक जाय. भावाची झुंडशाय वाडिल्ली. ताच्या पाड्या कर्तुबाक लागून अब्रू गेल्ल्या आपल्या शालीन घराण्याची वाट लागिल्ली सायमनाच्यान पळोवन वचूं जाली. ताणें पयसावोच पसंत केलो. म्हज्या जिणेंतल्यान संगिताची ही इश्टागतीची सक्रीय युगलबंदी बंद जाल्ली. जिणेच्या वेगवेगळ्या मोडणाचेर अशे इश्ट मेळटात. कल्पने भायल्या गोड गोड संगीत इश्टागतीच्या सर्येंतल्यान उसळटा. अकस्मात तें झंगारपी संगीत सरयोय तुटिल्ले भशेन थांबता, मंदावता. ना कित्याक? सायमन ईमेल धाडटालो, केन्नाय फोनूय करतालो. पूण संगीत आयकप, कार्यावळीक वांगडा वचप, संगीतांतल्या बारीकसाणी विशीं वाद घालप ही झिंग, ही नशा हाजे फुडें सरिल्ली. वाडू, जेवपाक येना? रांदचे कुडींतल्यान परत आवाज आयलो आनी हांव विचाराच्या तंद्रेंतल्यान भानार आयलो. आयलो गो. इतल्यान फोन वाजलो. सायमनाचोच तो. हालो. सायमनाचो हॅलो आवाज अमेरिके शैलींतल्यान कानांत देंगणांतलो उलो कसो सादलो. हॅलो सायमन, अरे कसो आसा? 100 वर्सां पिराय तुका. आतांच तुजी याद काडटालो. कितें करूं रे इतलें जिवन सुधीर बाब. आनीक दुखां दोंगर चोवपाचें पासियेंस ना रे. सायमन तुजी खूब याद येता रे. आमची इश्टागतीची मैफल अजून सोंपूना. अरे तातूंत फकत इंटरवाल आयला. हे बघ, तो लांबोवंक नाका. खूब उलोवंक जाय तुजे कडेन. संगिता विशीं, जिणेंत संगीत जाय आनी संगिताचेर उलोवपाक तूंच जाय. सांग केन्ना येता? अरे 5 वर्सां केन्नाच उलगलीं. सुधीर बाब, म्हाका हिंगा ग्रीन कार्ड मेळ्ळें. म्हाका येवपाक मन जायना रे. अरे अमेरिके सिटीजन जावं रे, गोंयांत सुटयेक येवपाक कितें जालां? ईट येयल्या रे. ते आमच्या इरमावान आनी खूब दोंगर कातरून बिल्डिंगो उबारल्यात खंय. ग्रिनरी उरल्या गोंयांत. तुका कोणें सांगलें रे? तुवें सांगूंक ना म्हणून म्हाका कळचें ना अशें दिसलें तुका? अरे इंटरनॅटार गोंयचे पेपर वाचता हांव सगळे डेली. ह्यार खबरो वाड्या वयलो सुकूर सांगता. फोन कोत्तोच. त्या आमच्या इरमावाच्या चेड्यान तुज्या जनेला मुखार तें बिल्डिंगेंत कालां फास्ट फूड शॉप घालां की थंय गुंड जाला की. राती कोणें तुका थिंगा आतां फकत डिस्टर्बन्स जाता आसतलें. नो म्युजीक, ओन्ली नॉयज. आनी आयक, आमचो इरमाव आतां पॉलिटिक्सांत भितर सोदता. इवूय खूबय पेपरांत येयल्या. ही सगळी उरलेली गाण चोवपाक तूं म्हाका गोंयां यो म्हणटा? म्हजे कडेन उलोवपाक उतरांच नाशिल्लें. पोटावेल्यान निस्तुपी उरिल्ले थेंबे हांव तुवाल्यान पुसले. सायमन उलयत आशिल्लो. तें आसूं रे.
लुसी तुज्या बायलेच्या मेतकुटाचो उगडास काडटा. अरे सिंथिया कशें आसा? कॉलेजींत वयता. पूण भिरांत दिसता, टेन्शन वाडलां हिंगा. हिंगाची लायफस्टायल शाबरात. ड्रग्स खूब वाडल्यात. दीस इज एन ऑल टुगेदर डिफरंट सोसायटी. भुरग्यांची जोवर कुतायत घेवची पडटा. सायमन, थोड्या दिसा खातीर यो तर. ना, गोंयांत केन्नाच ना. आनीक दुख्ख पियोवपाचें पासियन्स उरूंक ना सुधीर बाब. जालें तें जोबर जालें. बियॉन्ड लिमीट, टू मच. ना ना आनी आनी ना. आपल्या आळवाची खाज आपणाकूच खबर आसता. नाइलाजान ना ना म्हणपी सायमनाचें काळीज गोंयच्या संगितांत मातयेंत इतलें घुस्पलां तें हांव नकळो तर. घोटेऱ्यांतले शेवणे जरी 7 समुद्रा पेल्यांनी उडत गेले तरी ताका आपल्या घोटेऱ्याची ओढ आसतलीच न्ही. वाडलां, जेवपाक येना? जेवून बेगूनच सायटीर वचूंक जाय. हें हुन शीत न्हिवतलें आं. येना? रांदचे कुडींतल्यान आवाज वाडिल्लो. नवें घर उबारपाक उतावळीपणाचे दुवाळे एका लागिल्ले. व्हडलें आंगण, तातूंत तुळशी वृंदावन, रांगोळी, तुळशीची पुजा करपाचो भैरो जळोप, पोरसूं, हें सगळें तिका बेगीन जाय आशिल्लें. स्वताचे गरजे परसूय भयणीन बांदलां, ताणेन बांदलां, तिणेन बांदलां ही सर्तीची भावना चड. घराची वळख ही पांयपुसण्या कडल्या सोयऱ्यांच्या जोत्या राशी वयल्यान जाता हें तिका समजप शक्यच नाशिल्लें. आदल्या पुर्तुगीज मुस्तींतल्या आर्किटेक्चराचो नमुनो आशिल्ल्या इतिहासीक अशा सुंदर घराच्या साम्राज्याचो धोर जाल्लो एके वटेन दिसतालो. त्या दुख्खा धगाचो अमेरिकेच्यान आयिल्ल्या फोनावयलो सायमनाचो ना ना येना हो आवाज आनी भितरल्यान येवपी येना जेवपाक येना हो दुसऱ्या कानार सादपी आवाज. दोनूय आवाज कानाच्या पड्ड्यांचेर ना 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 अशे घणासारके आघात करीत हुन कांसुलाचो पखवाज करून बडयत रावले. शिसला आनी तकली भेरोवन उडयत.